Heavy rains and strong winds brought down a massive old banyan tree at Kutti Ponda, also toppling a coconut tree and an electricity pole. The incident completely blocked the road and disrupted traffic. Ponda fire personnel responded quickly, clearing the debris and restoring normal vehicular movement. कितल्यांक सुमार राती घडलें? राती 8 पडलो आनी माडयांचें बरें नुकसाण जालें, माडाचें नुकसाण जालें, लायटी खांबे बी पडले कितें आनी कोणाक तशें कांय व्हडलें कांय जालें ना, कितें सगळें बरें आशिल्लें आनी फायर फोर्सान येवन रोखड्या रोखडें बरें काम केलें आनी बरें पद्दतीन काडलें तेंच्यांनी. ओके, म्हणजे 1.5 वर सुमार रस्तो ब्लॉक उरलो. 1.5 वर सुमार सामको रस्तो बंद उरलो. नमस्कार, आमी आसा सद्या आप्यान जो पोंडा टू सावयवेरें वळवय रोड गेल्लो आसा त्या रोडाचेर आसा. हे राती वडाचें झाड जें आसा हे राती जवळ जवळ 8 जावन 10 मिनटांनी रस्त्यार पडलें आनी रस्त्यार जेन्ना हे झाड पडलें ताच्या बरोबर एक माडूय घेवन ते जमीनदोस जाल्लें आसा. तशेंच एक लायटीचो खांबो जो आसा होय बी हांगासर जमीनदोस जाल्लो आसा. जवळ जवळ म्हाका दिसता वर थंय 1.5 वर सुमार ही जी येरादारी जी आसा हो रोड जो आसा हो पुराय ब्लॉक जावन उरलो. पूण रोखडेंच फोंडेचे जे फायर फोर्स जे आसा हांच्यांनी येवन हो रोड क्लियर करून सद्या लोकांक क्लियर करून दिल्लो आसा. सद्या लायटीचे जॉयनिंग काम जे आसा हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करतात. पळयत रावात, आप्यान साकून हांव इन गोवा खातीर दिनेश नायक.